याद सोंपलेल्या तियात्रिस्तांची, जे आमचे मालगुडी तियात्रिस्त आपलो भरपूर योगदान दिवन सोंपून गेल्यात आनी जांचो जल्म जुन्याच्या म्हयन्यांत जाला तांच्या बऱ्या वावराचो आयज आमी नियाळ करतले. हांव आपलोन आनी हांव अश्मित. तुमकां सगल्यांक आपलो मोलादीक वेळ दिवन ही कार्यावळ पळयणारांक माय मोगाचो नमस्कार आनी येवकार. मामा, आमी तांचो दर एका वर्साच्या वर्साक उगडास करतात, तांचो वावराचो नियाळ करतात. तर हातून कितें तरी आमकां लाभ मेवता वो कित्याक ही कार्यावळ आमी घडोवन हाडटात? पळय, आमचे गोंयचें दायज रीच हेरिटेज कल्चर जी आसा ती तियात्रिसांनी सांबाळून दवरिल्ली आसा. आपल्या टॅलंटा वरवीं आपलो घराबो चलयला, सांबाळला आनी भरपूर संवसाराच्या चारूय कोनशांनी आपलें नांव जोडलां. तर तुका दिसना तांच्या बऱ्या वावरा वरवीं आमी खूब लाभ मेवला, म्हणटूच तांचो आमी उगडास करूंकूच जाय म्हणून. सारकें तुजें मामा. आनी इतलेंच न्हय, म्हाका दिसता तांच्या वावरा वरवीं आमकांय एक बरी प्रेरणा मेवता हो वावर आनिकूच नेटान फुडें व्हरूंक. सारकें, ह्या जुन्याच्या म्हयन्यांत 14 जाण मालगुडे आसात, तांचो भरपूर वावर आसा, तो आमी जाता तितल्या थोडक्यान सांगतले. तर आयज आमी पयले सुवातेर उगडास करुया आमच्या मालगोड्या तियात्रिस्ताचो, जाचें सारकें नांव आगुस्तो रेमेडियो सोजा, जाका सगोट वखतात म्हणून ए.आर. सोजा फेर्रांव. गांवांत रायचो सालसेतीचो तो एक बरो आर्टिस्ट आसलो. उपरांत एका दिसाक बाजिलियो फुर्तादो चिंचोणचो ताणें ताच्या बऱ्या हुशारकायेक पळोवन नाडपण आमिकाचें हातून ताका भुमिका दिली आनी तो सोबीत सुंदर दिसतालो म्हणटूच ताका बायलांची भुमिका दिली, female character and princess Diana. ह्या तियात्रान आनी हातून ताणें बरी आपली भुमिका करून एक्टींग करून सिंगींग करून भरपूर नांव जोडलें. उपरांत एका फामाद पुर्तुगेज डायरेक्टर बॉम्बे आयलो आनी रॉयल ऑपेरा हावज तातूंत एक प्रोग्राम गायलो आनी तातूंत ताणें दोग जाण गोंयचे आर्टिस्ट सिलेक्ट केले, जे जावन आसले लुईस बॉर्जेस आनी सोजा फेर्रांव. आनी तातूंत एकदम बरी काम करून नांव जोडलें आनी तेन्ना सावन तो एक बरी भुमिका करपी म्हणून फामाद जावन ताणें अदिकूच फामाद तियात्रिस्तांच्या तियात्रांनी भाग घेतलो, जशें परी जुआंव आगुस्तिनो फेर्नांडीस, जे.पी. सोजाली आनी Ernesto Rebelo, M. Boyer, C. Alvares, Prem Kumar. आनी इतलेंच न्हय, ताणें आपलो एक ग्रूप घडलो आनी त्या ग्रुपाक नांव दिलें जॉली ब्रादर्स ड्रामॅटीक ग्रूप म्हणून. सोजा फेर्रांव एक पयलोच व्यक्ती जावन आसलो जाणें म्युजिकल शोआक ऑल इंडिया रेडियोचेर घडोवन हाडलें आनी ब्रॉडकास्ट केलें नोव्हेंबराचे 11 तारखेर 1936 ह्या वर्साक. आनी तशेंच सोजा फेर्रांव एक बरो कंपोजर, म्युजिशियन आनी चडशें तो कुणबी कांतारां करतालो, कुणब्याचो फोक डांस घालतालो. कुमच्याची भुमिका तर एकदम बरी करी आनी हाकाच लागून ताका रिपब्लीक डेयाक दिल्ली सोजा फेर्रांवच्या ग्रुपाक तातूंत पयलीच फावट वांटो घेतलो आनीक आमचो गोंयचे फोक डांस दिल्लीक दाखयले. तेन्ना आमचो इंडियेचो प्रेजिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आनी तेन्नाचो पयलोच प्रायम मिनिस्टर पंडीत जवाहरलाल नेहरू हांणी ताका भरपूर वाखाणलो आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक डॉक्युमेंट्री तयार केल्ली आनी तातूंत सोजा फेर्रांवाक भरपूर आनिकूच वाखाणलो आनी फोक डांसीस ऑफ इंडिया तातूंत सोजा फेर्रांवाचे फोक डांसीस ऑफ गोवा म्हणून इन्क्लूड केले. सोजा फेर्रांवान जायते तियात्र बरयले, दिग्दोशले, जशे परी विस्वासघात, पायचें फारीकपण, काजारी ओकल, घातकीपण, जोतका, शिगो, योपूत आनी साबार. सिंतिदान पांय घाल गो जाकीन निसरोन तूं जमनी पडशी लोकांचें गोरमो डोळयशी. हें आनी कितें? आगो हें ताज्यो फामाद कथार म्हाका चड आवडटालें. तो एक बरो कंपोजर आनी लिरिसिस्ट आसलो. सोर तुज्या दोळ्यांनी वावराडी, सिंतिदान पांय घाल आनी ताजी फामाद कांतारां. A K Ferrao culture and charitable trust ताज्या उमर उगडासाक ताज्या फॅमिलीन घडून हाडलो. आनी इतलेंच न्हय, ताजें आजुनूय तें गोर आसा, जें गोर तो रिहर्सल करूंक दितालो आनी कोणाकूय आकांताक पडलें जाल्यार थंयसर रावंकूय मेवतालें. इतलो बरो दोयल काळजाचो ए आर सोजा फेर्रांव. उदमान तें पारग सायबा मोठ्या मनशांनी जायती आमकां लुटिले, गुलाम गा सायबा आतां आमी सुटोले. कुणब्यान लोकांक आतां आसाय कश्टांचे कुडवांचे पोटोळे, तेरेस गानू आमी गोरबां दिलां आमचे गांवरायकान लोटोले. आमच्या भुरग्यांक शिकय न्हू व्हडले मनीस जागेले, पयशे अमेरिकाक गेले. आमकां दूख दिताले ते मनीस काबारू जाले, थोडे फिरमत बुटान मेले. आमच्या भुरग्यांक शिकय न्हू व्हडले मनीस जागेले, पयशे अमेरिकाक गेले. आमकां दूख दिताले ते मनीस काबारू जाले, थोडे फिरमत बुटान मेले. उदमान तें पारग आमी मोठ्या मनशांक दीस काडील बियोनू, बिले काय न्हू तेंगेले मुणकार जाय न्हू, शेजडे काडले हुंटी रावोनू. आयरोप्लानांनी बसोन लोक आमी गेलो, आतां संवसार येत भोंवोनू. तुका आमकां दिता तो नको फाटवी कुनू, आतां गोंयचो जेल पळोवनू. आमच्या भुरग्यांक शिकय न्हू व्हडले मनीस जागेले, पयशे अमेरिकाक गेले. आमकां दूख दिताले ते मनीस काबारू जाले, थोडे फिरमत बुडोन मेले. आमच्या भुरग्यांक शिकय न्हू व्हडले मनीस जागेले, पयशे अमेरिकाक गेले. आमकां दूख दिताले ते मनीस काबारू जाले, थोडे फिरमत बुडोन मेले. कुणबी आतांच्या बाबा कोणाक बी नाय, आगे गोंय आमी आलोयताय. भुरगे आमगेले शिकोन व्हडले जाले, घरान हिंग न्हेसून वयताय. बायलो आमगेल्यो कुतगा वस्तूक काय न्हू, मेर्सेदीस मोटर चलयताय. उटांनी बस आमकां कुत्ताले ते, बाजरां भोजां पीठ घालयताय. आमच्या भुरग्यांक शिकय न्हू व्हडले मनीस जागेले, पयशे अमेरिकाक गेले. आमकां दूख दिताले ते मनीस काबारू जाले, थोडे फिरमत बुडोन मेले. आमच्या भुरग्यांक शिकय न्हू व्हडले मनीस जागेले, पयशे अमेरिकाक गेले. आमकां दूख दिताले ते मनीस काबारू जाले, थोडे फिरमत बुडोन मेले. बरें, तर आमचो दुसरो मालगडो टोनी फेर्नांडीस. मालगडो पूत पाय तियात्रीस जुआंव अगुस्तिनो फेर्नांडीस हाचो, मोडसाय बोर्दा मारगांव. ताका सोंपेपण जाली तियात्रान भितर सरप. आनी तियात्रान भुमिका करून, कित्याक ताजो बापूय तियात्रीस आसलो. जशें पोरी मामा तुका एंट्री मेवली तियात्रांत तुज्या बापाय रोम टोनी आनी भयण फेल्सी वरवीं. आनी तशेंच तुकाय सोंपेपण जालें म्हज्या वरवीं. बरें बरें फुडें या. तूं सांग. टोनी फेर्नांडीसान 18 वर्साचे पिरायेचेर आसतना आपल्या बापायचे तियात्रांत पयलेच पावट भाग घेतलो. मोजो कारबारी चाकोर. ताचे उपरांत लाजारो डिसूजा हाच्या तियात्रांत एक ल्हान भुमिका केली. उपरांत वावराडी, कुणबी, जाकीन अशें करून साबार तियात्रांनी भाग घेतलो. इतलेंच न्हय, ताणें बऱ्या व्हडल्या नांवास्तीक डिरेक्टरा वांगडा काम केलें, जशें परी A R. Souza Ferrao, Anthony Mendes, J P. Souzalin, Ophelia, Tony, Miguel Rod, Jacint Vaz, S D. Miranda, Kid Boxer, doctor Simon Fernandes आनी साबार. टोनी फेर्नांडीस चड बरो दिसतालो म्हणटूच तो बायलेची भुमिका बेस बरी करतालो. टोनीस मेंडीसाच्या पॉप्युलर कातारान बोट जामावलेचो हातून ताणें बरें नांव जोडलें. इतलेंच न्हय, तो एक बरो गिटारिस्ट आसलो. ताचें कातार म्हाका दिसता आजुनूय रिकॉर्डेड आसा म्हणून कोलंबिया रिकॉर्डाचेर, आनीक तें आमकां ऑल इंडिया रेडियोचेर केन्ना केन्ना आयकोंक मेवता. तो काजार जालो आना मारिया क्वाड्रोस हाचे लागीं आनी ताची धूव शर्मिला. ते आयज पासून जेन्ना आमी जुआंव आगुस्तीन पाय तियात्रिस्ताचो वाडदीस मनयतात तेन्ना शर्मिला बाय आजीर आसताच. बाय शर्मिला, तुका चड आनी चड देव बरें करूं आनी तुज्या बापायक सोवराज फावो जावं. आतां खबर करुया जुझी फ्रांसिस्को लेतांव जेप्सी हिटलेर. तो चिंचोणेचो म्हज्या बापायचो बरो इश्ट आसलो. म्हणटच ताजे आमच्या घरांत येवप वो आमी ताज्या घरांत येवन वचप हें आसलेंच. मामा, ताका हिटलर कित्याक म्हणटाले? ताका जेप्सी हिटलर म्हणटाली कित्याक तो हिटलरा भाशेन वेड्ड्यो मिश्यो दवरतालो देखून. जेप्सी हिटलरान पयलेच पावट मेस्त्री अंतोनियो मोरायस हाका फामाद खेळाचो राजा म्हटल्यार जाता ताज्या खेळान ताणें जायती आपली कॉमेडी करून योगदान दिलें आनी ह्या वरवीं ताणें आपूण एक बरो आर्टिस्ट म्हणून सगल्यांक दाखयलें. तेच परी कार्निवालाच्या दिसांनी तो आपले ओन खेळ घालतालो आनी तशेंच ताणें खूब नांव जोडलें. उपरांत ताणें आपलो पयलोच तियात्र शेवटाची गांतूण हातून व्हडले व्हडले आदोगाद जे करप्ट आसले तांची वायट कर्तुबांचेर बरोवन भियेनासतना ते आपल्या तियात्रान ताणें लोकांक दाखयलें. ताच्या तियात्रांनी तिजे तियात्राचें नांव अशें परी भावार्थ, बेलगांवकार, अनुपकारी पूत, चवथो पोर्देस, मोगाची जुस्तीस, कुणबी, निकलाव आनी भाकरू आमचें जालें, भाव आनी जाव अशें ताणें जायते तियात्र बरयले. तेच परी ताणें दुसऱ्याचेय तियात्रान भाग घेतलो, पूण चडशें ताका ताणें योगदान दिलां तांचीं नांवां ही परी जॉन क्लारो, गुपीतकारान, एम बोयर, आतां कोण घातकी, रोम टिनेच्या तियात्रान देव दिता. आनी जेप्सी हिटलराची कॉमेडी जाशीत वाजाक इतली बरी आवडली की ताणें ताका कुन्याद आनी माना ह्या तियात्रान कास्ट केलें आनी हो तियात्र ताणें आफ्रिकाक दाखयलो. आनी जेप्सनूय आपल्याचो तियात्र कुणबी निकलाव आफ्रिकाक दाखयलो 1957 ह्या वर्साक. जेप्सीन जायतीं कांतारां म्हटलीं, सोलो, डुएट, डुओस, त्रिओस, क्वार्तेत आनी चड कोण तो कुणबीचे डुएट कांतार म्हणटालो आनी आतां चिंचोणचे हाच्या सांगाताक. आंगान तो एकदम मोटको आसलो पूण ताजो वावर एकदम लांब रुंदाय, ताजो थाव कोणाच्यानूच काडूंक जायनासलो. असलो कोडेगार तियात्रीस आनी बेस्ट ऑफ कॉमेडियन्स जेप्सी हिटलर मार्साच्या म्हयन्यान सोंपलो आपलें बरें योगदान दिवन. ताज्या आत्म्याक देवान सुर्गराज फावो जावं. आसले मोत कान घालता तुमचे कानान इतले पूत मोगाक लागून आज शिरकोल्यात रानान. वर्साच्या चवथ्या उपदेसान देवान सांगला आवय बापायक ती म्हणून रेस्पेद मान. बारीक नदर मारी दोळ्यान दिश्टी पडटा कितले पूत मोगाक लागून आवय बापायक विसरता. कितले जाण काजार जावन वचून मावडे रावता हें ताचें कुतूब चिंतून माय दारान बसून उलासता. दूध पियोंक तार दिनातलो एकूय वगत उड तुका केलो मायन पायन आपले कुडीन आठवण रगत. आपल्या जाय तशी मोजा माता बोलतून इतले दोगट आज तूं तांकां विसरताय फाल्यां तुका तेंच बगत. तितून कोतूक तुजें मायक तार ना एकूय दिसा तूं बरो जेवता खाता माय पादिशेर जाता निसा. गरीब मोजी उतरां लावन पोयात कोसा मायक पायक इसरोन पूत गुलता मावोंडीच्या बेसा. आपूण मोतूच मायक पाव म्हणून गुरुजी खूंय आसा ती उतरां माय पादशीर जाता सांजे. चलो म्हाजी मायक इसरोन पूत पोसता मावोंडेचे पोरजेक पायचो उगडास करून रडटा माय उजो कोत्ताना बेजी. थोडीच मोजी उतरां न्हय भावांनी चोडां गोड तुज्या मोजतो कान जावची ना ती जोडां. आज तूं पिसडून घालताय तुजे चोलमाची झाडां तेंचे लिसांव तुका शिकयतेली तुगे जातोच भुरगीं बाळां. थोडीच मोजी उतरां न्हय भावांनी जोडां गोड तुजें मोजतो कान दूर जावची ना ती जोडां. आज तूं पिसडून घालताय तुजे चोलमाची झाडां तेंचे लिसांव तुका शिकयतेली तुगे जातोच भुरगीं बाळां. आमचो फुडलो मालगडो C P Dias Constancio Pedro Dias हाची खबर करुया. तो नेवींत बँडान वाजयतालो. तो बॉम्बे हॉटेलानूय वाजयतालो जशे परी ताज, ओबरॉय, रिट्स आनी क्रामाडा. ताणें Delhi, Kerala, Bangalore, Srinagar, Solitary Oberoi in Kathmandu असल्या फामाद हॉटेलांनी आनी तेच परी वेगवेगळ्या स्टेटांनी तो म्युजीक वाजयतालो. ताणें M Boyer, Remy Colaco, C Alvares, Jacint Vaz तांच्याय तियात्रांनी ताणें म्युजीक वाजयलां. इतलेंच न्हय, हिंदी फिल्मांनी कोंकणी रिकॉर्डिंग्स जेन्ना आसताले सी पी डायसाक वाजोवपाक वताले. त्या उपरांत तो गोंया येयलो आनी ताणें लुईस अँड his melodies ह्या बँडाक तो वाजोवंक लागलो. तेच भाशेन तो जुझिन्यो डिसूजा आनी जुजू तांच्याय वांगडा म्युजीक वाजयतालो. सी पी डायसान आपलें म्युजिकाचें योगदान ट्रम्पेट वाजोवन Kuwait, Bahrain, Dubai, Abu Dhabi, Muscat आपलें नांव जोडलें. सी पी फकत ट्रम्पेटूच न्हय पूण वायलीन आनी फ्लूट बेस बरें वाजयतालो. ताणें क्रिस पेरी हाच्या बरोबर कोंकणी म्युजिकल शोआन आनी कोंकणी फिल्मांतूय वाजयलां. भुंयेरांतलो मनीस ह्या फिल्मान आमकां तो ट्रम्पेट वाजयता तो दिश्टी पडटा आनी ताचे ओमोर उगडासाक ताचे फामिलीन ताचे म्युजिकल नोट्स राशॉल सेमिनारीन भेटयलां. ताज्या ओतप्यान सोर फावो जावं. आतां आमी खबर करुया म्हज्या चड आवडीचो रेजिनाल्डो फेर्नांडीस जाका सगळीं वळखतात म्हणून रोमाशेचो बादशाह, the king of novels. वय वय, आनीक जाका लागून तुवें भुरग्यापणीन तुज्या आवयचो जाय तो मार आयला म्हणून आयकला हांवें. ही हरी खबर? कित्याक लिसांव सोडून तूं फकत ताच्यो येता तितल्यो रोमाश्यो वाचताले खंय. वय सारकें तुजें. पूण तितलेंच न्हय, म्हजो बापूय म्हाका आनीकूच तेका दितलो कोंकणी रोमाशे वाचपाक. आनी एक फावट म्हाका म्हज्या बापायन मुंबय कोयदी तियात्राक बॉम्बे व्हेलें तेन्ना म्हाका रेजिनाल्ड फेर्नांडीसाक हाच्या घरा लागीं व्हेलें आनी ताका इंट्रोड्यूस केलें आनी सांगलें हे तुज्यो येता तितल्योय रोमाशे वाचता म्हणून. आनी हें आयकून ताणें म्हाका एक आपली एक रोमाशेचें पुस्तक दिलें, एज्रा. तो न्हूच फकत जावन आसलो एक रोमाशीचो पातशा, पूण एक बरो बरोवपी, दिग्दोशपी, म्युजिशियन, लिरिसिस्ट, कंपोजर. ताच्यो रोमाश्यो ताणें सुमार 200 वयर नॉवेल्स बरोवन आनी पब्लीश केले. तांतले ताणें जायते तियात्रूय बरयले, जशे परी प्रेजिडेंट फेस्ताचो, उंड्याचो कुडको, रोर्सू आनी फोर्सू, तुका जाय तें ताका दी आनी कदी. तशेंच हे ताज्या तियात्रांनी जायते फामाद तियात्रिसांनी वांटो घेतलो, जशे परी C Alvares, Jacint Vaz, M Boyer, Souza Ferrao, Rico Rod, Tita Alfred Rose आदी. तो एक बरो म्युजिशियन आसलो. वायलीन आनी ट्रम्पेट बेस बरें वाजयतालो. ताचें ओन बँड आसलें, जशें नांव ताचें रेजी एंड मेलोडियस. तो दुसऱ्याच्याय बँडांत वाजयतालो, जशें परी नेली डॅन्स बँड, आल्फ्रेड रोजाच्या रोजबर्ड. तशेंच मांडो फेस्टिवलाक तो भाग घेतालोच आनी हिंदी फिल्मानूय ताणें आपलें योगदान दिल्लें आसा. तो बऱ्यांतलो बरो कंपोजर, लिरिसिस्ट. ताचे सुमार 100 वयर कांतारां ताणें घडलेलीं. म्युजीक आयज पासून आमकां आयकूंक मेवता एमिसोड de Goa and all India रेडियोचेर, जशे परी सोलो, डुएट, ट्रिओस, मांडो आनी दुलपोट्स. ताजें नांव आसती कांतार आनी कंपोजींग सगळ्याच्या काजराक लास्ट पिसाक वाजयतालेच. तूं म्हाका सांगशी तो खंयचो पीस वाजयताले पळय ते? सांग, गॅस. क्लू दी न्हय? सांग न्हू, गॅस कर, गॅस कर. He is a jolly good fellow. No. काळीज ए बूंग बँग बँग. चडशे शेवटाक दासाक व्हंकल आनी न्हवरो म्हणजे मोगी नासताली, ओगो बायलां नासताली. आनी तेन्ना अशें दिसतालें रोमेंटीक जावन तें सोंपना, अशें सोंपनाका सोंपनाका अशें दिसतालें. तें कांतार आयकून सांग, क्ल्यू दिलो. मोगान आसतच बरें ना शी आदिवस करच्या वेळार आयज पासून हे सगळेचे तोंडार खेळटा. शी कितें तूं. ताच्या पुतान साल्वादोर ताचे अमर उगडासाक सिडी काडली, a tribute to Reginald Fernandes म्हणून. तशेंच गोवा गव्हर्मेंटान ताका सन्मान केलो, state cultural award in the field of literature in the year 1992-93. आनी दालगोडो कोंकणी अकादमी जी आमचे पणजे हॉल आसा कॉन्फरन्स, त्या हॉलाक नांव दिलें रेजिनाल्ड फेर्नांडीस कॉन्फरन्स हॉल म्हणून, जे आजुनूय आसा. आतां आमी खबर करुया आंतोनियो डिसूजा, जाका ए के डिसूजा म्हणून वळखताले. तो गोवा वेल्याचो, पूण रावतालो लिजबोआ हावस इन गिरीगांव, बॉम्बे. तियात्राचो मोगी, बरो रायटर, डिरेक्टर, कंपोजर, सिंगर. तो तारवोटी आसलो आनी ताचे भोंवडी जाताना ताणें पयलोच तियात्र बरोवन सादर केलो, हांव तो तारवोटी, Goa union club, Southall, London, 1956 ह्या वर्साक दाखयलो. मिस मोहनान तातूंत मुखेल भुमिका केल्ली. तोच तियात्र उपरांत पी टी बांगनवाडी, बॉम्बे हांगा मिस मोहनाक जासिंत वाज, अँटनी डिसा, फिलोमेना, एम बॉयर आदी सगल्यांक घालून दाखयलो. ताचे फामाद तियात्र मिलबारांचो मिल्योर, आंजलीन मानाची 2 तांतयां, दिलोलो जुरामेंत आनी कादी. ताचे 2 दुवो सोर्गेस्त बाय आंतोनेत मेंडिसान आपल्या बापायचो वावर नेट्टान फुडें व्हेलो आनी तशेंच बाय फातिमा डिसूजा इंग्लीश मॅडम म्हणून ताका सगळीं वळखताली. ते आजुनूय ताचो वावर फुडें वता. देवा म्हज्या देवा, तूं सगल्याचो आदार रे, तुका चिंता आमची सगल्याची, तूं सगल्यांक सांबाळटा रे देवा म्हज्या देवा. चांद्याची राती माडाची सावडी चारिल्ल्या सोबीत मांडार आतां कालूनात नाचुया गावया कुमटाच्या मोतुळ तालार. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांदो गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांदो गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांदो. मामा पुरो पुरो कोर, म्हाका कळ्ळें तूं सोर्गेस्त उल्हास बुयांव आची खबर कोत्ता न्हय? सारकें तुजें. जल्मलेलो जांबावलेच्या गांवांत पूण रावतालो कुरचोरी. ल्हानपणी तान ताका कोंकणी भाशेचो आनी म्युजिकाचो खूब आवड आसली. देवान ताका आठवीच तरेचो ताळो दिलेलो. त्या ताळ्या वरवीं आनी बरें गितां गावन भरपूर कंपोज करून तो गायतालो. तो एक कवी आसलो पूण चड मोग ताका तियात्राचो. वेगवेगळी भुमिका करतालो. एम बोयराच्या तियात्रांनी एकूच रस्तो देवा म्हज्या देवा हो कांत म्हणून ताणें आख्ख्या गोंयाच्या लोकांची काळजां जिखून घेतली. तशेंच ताणें बरयलेले तियात्र हांगा नीत ना हांगा खून जाला ह्या तियात्रान बरेंच नांव जोडलें. ताणें प्रेम कुमार मायक मेहता हांच्या तियात्रांनी भरपूर काम केलें. तो एक हिंदू आसलो पूण ताणें एक कांतार रचलें जेजू क्रिस्ता वयर जें आसलें सगल्यांचें हून हीट सॉंग, सगल्यांची काळजां इमोशनल सॉंग जिखून घेतलें. उल्हास बुयांवचें कांतार आयज पासून ल्हान तशें व्हडल्याच्या तोंडार खेळटा. जशें परी चान्न्याची रात्री गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांदो हें ताणें म्हाका दिसता ओपिनियन पोल ताणें जायतो योगदान दिलां त्या वेळार आनी तेन्नाच ताणें हें कांतार रचून गायलेलें, मनां जिखलेलीं ताणें. ताजी दोन कॅसेटी आसात, गोंयची माती आनी चान्न्याची राती. तशेंच ताजी जायतीं कांतरां ऑल इंडिया रेडियोचेर आमकां आयकूंक मेळटा. हालींच ताज्या पुतान सिद्धनाथ बुयांव तातूंत ताज्या नातवांनी भाग घेतला दिसता म्हाका. एक व्हडल्यांतलो व्हडलो म्युजिकल शो घातलो. फामाद तियात्रीस्त तशें बाकीच्या कलाकारांक घेवन आपल्या बापायच्या वैशवा 80th बर्थडेच्या ओमर उगडासाक. ताजो उगडास सदांच आमच्या काळजांनी उरतलो आनी ताजीं गितां आमच्या ओंठार सदांच खेळटलीं. हांव ताज्या पुताक सिद्धनाथ बुयांव बरें येस सांगता. राती माडाची सावळे सारयल्ल्या सोबीत मांडा हातात घालून हात नाचूया गावया घुमटाच्या मधुर तालात. चान्न्याचे राती माडाचे सावळे सारयल्ल्या सोबीत मांडा हातात घालून हात नाचूया गावया घुमटाच्या मधुर तालात. चंद्राची घेऊया शीतळ माथ्या फुलाच्या वांगडा धोलया वाऱ्या ल्हारा. किरणा चंद्राची घेऊया शीतळ माथ्या फुलाच्या वांगडा धोलया वाऱ्या ल्हारा. माडाचे तेंगशे कोगळाचो घोटे तिलाकूय गावनी गीता आमच्या सुरा. चान्न्याचे राती माडाचे सावळे सारयल्ल्या सोबीत मांडा हातात घालून हात नाचूया गावया घुमटाच्या मधुर तालात. उतराची शिपया पिकाळ शेतां, खोशयेचे रोपले रोवया पोरसा मळ्या. मोतयां उतराची शिपया पिकाळ शेतां, खोशयेचे रोपले रोवया पोरसा मळ्या. शेवण्याची भिरी मारतली भोंवर, राखतली शेतां भाटां बसून रुखा. चान्न्याचे राती माडाचे सावळे, सारयल्ल्या सोबीत मांडा. हातात घालून हात नाचूया गावया घुमटाच्या मधुर ताला. आयसाची जोडी कशी पेवया तळ्या, सपना जिणेची चोया मळबा दोळ्या. आयसाची जोडी कशी पेवया तळ्या, सपना जिणेची चोया मळबा दोळ्या. माणसुकेची रीत जिविताचे गीत, गावन जागोवया संवसार पात्या पारा. चान्न्याचे राती माडाचे सावळे, सारयल्ल्या सोबीत मांडा. हातात घालून हात नाचूया गावया घुमटाच्या मधुर ताला. बरें तर आतां खबर करुया रोमियो मेंडिसाची. ताणें आपलें ऑटोमोबायल इंजिनियरींग शिकप करून आपली ओन हॅपी गराज घातली ओर्ली बॉम्बे. ताका पयलेच फावट अर्नस्ट रिबेलोन कमर्शियल तियात्रांत बोंबोयचे इस्तील हातून ताणें माय पुताक आशेता हें गीत गावन लोकांची काळजां जिखून घेतली. ताणें निर्मोळ ह्या फिल्मांत नांवास्ती कांतोरिस्त आंतोनी डिसुजा हाच्या सांगाताक काम केलें. ताणें ओफिलिया आनी आंतोनेता वांगडा फामाद कांतार क्लावदिया गायलें. त्या उपरांत 1966 ह्या वर्साक ताणें आंतोनेता सांगाताक साक्रामेंत सोडलो. ताणें पयलोच तियात्र बरयलो उत्सामोळ. तो एक बऱ्यांतलो बरो फुटबॉल प्लेयरूय आसलो आनीक ऑटोमोबायलान इतलो एक्सपर्ट की चडशे फिल्म एक्टर्स ताच्याच गॅरेजीन येताले, जशे पोरी अमिताभ बच्चन, अनिल कपूर आनीक साबार. रोमियोन जायत्यो कॅसेट्यो प्रोड्यूस केल्यो. तो पयलो व्यक्ती जावन आसलो जाणें हिंदी फिल्म एक्टर्सांक कोंकणी ऑडियो कॅसेटीन इंट्रोड्यूस केले, जशे पोरी अमिताभ बच्चनाक, हेमा मालिनीक, अनिल कपूराक आनी आदी. सारकें तुजें. रोमियोन दूरदर्शनाक आनी ऑल इंडिया रेडियोचेरूय तो गायतालो. आनी 1995 ह्या वर्साक ताणें महाराष्ट्राक कोंकणी कला संस्था ही घडोवन हाडली आनी ती नेटान तो चलयतालो. ताका तीन देव आसात. जुडी जे फामाद तियात्रिस्त जुझे रॉड हाजे लागीं काजार जाला, दुसरें जून आनी तिसरें क्लेरा. आनी हालींच तांणी सोर्गेस्त आपले आवयच्या आंतोनेताच्या उगडासाक म्युजिकल शो बॉम्बे फामाद तियात्रिस्तांक घेवन दाखयलो. तसोच तोच म्युजिकल शो ताणें गोंयांतूय दाखयलो आनी सगल्यांची काळजां मनां जिखून घेतली. हांव तांच्या दुयेंक तिगांयकूय बरें येस सांवडयता आनी तांच्या आवयक सोर्गराज. आपल्या भुरग्याक वयर काडूं पूण शिकता थंय भुरगो सिगरेट लागता ओडूं उपरांत भुरगो जाता लोफोर लोकांच्या चेडवांक लागता नाडूं लोफोरपणान मागीर तो इस्कॉल पावता सोडूं शिकता थंय भुरग्यांनी लोफोरपण करूंक फावना तोणासपण करीत तर तुका सासणाक सूख गावना लोफोर म्हूण कोतकूच तुज्या फुड्यान कोण रावना आवय बापायक फामिलीक तसोच तुकाय मान मेवना शिकता तुय भुरग्यांनी लोफोरपण करूंक फावना तोणासपण करीत तर तुका सासणाक सूख गावना लोफोर म्हूण कोतकूच तुज्या फुड्यान कोण रावना आवय बापाय फामिलीक तसोच तुकाय मान मेवना. भुरग्या शिकोन जा तूं बरो तुजे मोतीन उगडास दवर आवय बापूय कोणाक दुडू मोडटा ते नियाळ कर शिकोन घराक नांव हाड बरें बेश्टोच फुलोन जायना कांय मोर आबूजपणां सोडून म्हजीं उतरां मस्तकान भर ह्या तेंपार शिकोप गरजेचें शिकोन दाखय ताका मस्तक तुजें उजार करीत वडिना मेवता तुका शिकोन गांवचें सुदारप करून दाखय रे सगळ्या लोकांक शिकोन भुरगो मिनीस जायत तर बायले मिनीस नाका ह्या तेंपार शिकोप गरजेचें शिकोन दाखय ताका मस्तक तुजें उजार करीत वडिना मेवता तुका शिकोन गांवचें सुदारप करून दाखय रे सगळ्या लोकांक शिकोन भुरगो मिनीस जायत तर बायले मिनीस नाका. My name is Anthony Gonsalves. मैं दुनिया में अकेला हूँ, दिल भी है खाली, घर भी है खाली, इसमें रहेगी कोई हिम्मत वाली. प्रेम गली रूम नंबर 420. एक्सक्यूज मी प्लीज, कितें म्हणटा मामा? अगो हो विचार हांव तुज्या लागीं कोत्ता. तूं म्हाका सांग, हे कांतार कोणाचेर पिक्चरायज केला आनी ह्या फिल्माचें नांव कितें पळय तें. कमॉन सांग. सलमान खानाचेर. जोकींग मामा, अमिताभ बच्चनाचेर. गुड. आनी फिल्म? अमर अकबर अँथनी. सारकें. पूण ह्या कांताराक आनी ह्या कार्यावळीक कितें संबंद आसा? आसा. आतां आमी कवर करुया अँथनी गोन्साल्विसाची. गांवान माजोड्डेचो तो एक बरो वायलोनिस्ट आसलो. बॉम्बे ताका एक बरी सर्वीस फावो जाली वायलोनिस्ट म्हणून. फामाद हिंदी म्युजीक कंपोजर नौशाद हाच्या ग्रुपान गोन्साल्विसान जायती कोंकणी कांतारां म्युजीक नोट्स कंपोज केले आनी ते रिकॉर्ड केले ग्रामोफोनाचेर, जे आमकां आयज पासून आमकां आयकूंक मेवतात, जशी पोरी आशिर्वाद दियाई आनी फॅन्सी फेर. तो त्या काळा वयलो एकटोच म्युजिशन, कंपोजर, म्युजीक एरेंजर आनी म्युजीक शिकोवपी जावन आसलो. ताणें फामाद हिंदी कंपोजराच्या सांगाताक काम केलां आनी आपलें योगदान हिंदी फिल्मांनी दिलां, जशें पोरी नया दौर, वक्त, दिल लगी, हकीकत आनी अदीक. आनी 1977 ह्या वर्सा ताका भरपूर वाखाण मेवली हीट कांतारा वरवीं आनी ताचें नांव उपयोग केलें my name is Anthony Gonsalves हातूंत. आनी 1965 ह्या वर्सा तो फिल्म इंडस्ट्री सोडून US गेलो आनी थंयसर तो अमेरिकन सोसायटी ऑफ कंपोजर्स पब्लिशर्स आनी ऑथर्स हाचो तो वांगडी जालो आनी इतलो बरो वावर करून देवा दिन जालो. पडलोन म्हाका चेडे कितले जाता विरा सीक जाल्या दोतोर गारा येतात करून पुरा काजार जाता म्हूण येणें नवरे सोडले जावन चुरार माते पुरावन जावा आतां पुयाय जालां पुरार. पडलोंक वा दिसता जित्यो ना तर बेसाक खंयाच्या तुज्या वसली चेडवां रस्त्यार मेवल्यार म्हाका म्हणटा चाचा. झूठ तुमको नहीं बोलेगा साथ मेरा है ये सच्चा. आपके जैसा दो दिन है मेरा बच्चा. मोगान म्हज्या पडला येंगो पोंकाय बरो दिसता. पोयाये आपलीच मिजास आपुणूच पिजता. मॅट्रीक पास जाना त्या बीएससी तो शिकता. आसो नवरो मेट्रोशी गरम चोणे विकता. बरें चेड्यांक हांव लेखिना तुज्या असल्यान कोण कोत्ता गे. हें आतां तोखलां आजे पिरेमीच्या पोपोना म्हूण शेर. हांव तुका मेळपाची ना दुसरें तुका कोण मेळोन गे. तें आजी दिवटी दिसता फॅन्सी फेर. आका देख शिकयतलो मिस्ता आसो काय मायना. तुजे वतले चेडवां लागीं गोंयकार काजार जायना. बेश्टो म्हजे पाटीक लागला म्हाका आनी आतां कांय ना. हांगा नवरे मेवनाय म्हूण वचोंक सोदता चायना. तुज्या असले गारा सांगे दोग तीग जाण नासलेले मे. आवट ऑफ बॉम्बे धाडूंक जाय एका एक व्हरोंक जाय रे. खंयची रस्त्यार मेळ्ळी पाडाई पडलेली ते. पाड तुजें पडोंक गोमट्याक बूट घालून ते. तर आतां आमी फुडें या न्हय. या तर जुवांव आवरेलियो चिकू दा कोस्टा तो एक बऱ्यांतलो बरो फोटोग्राफर आनी आर्टिस्ट आसलो, पूण ताका कोंकणी गितां गावपाची चड उमेद आसली आनी तो आपल्या भयणी ओथिलिया सांगाताक जायतीं गितां गातालो. ताणें बरयलेलो पयलो तियात्र नशिबाक रोडटा जावन आसलो. ओथिलियाक आनी चिकूक एक नांवास्तीक तियात्रान बायलेक लागून पयलीच फावट दुवेट गावपाची संदी मेवली आनी ताणें ओकोल न्हवऱ्याचीं आंगोस्त्रां घालून दुवेट म्हणून सगल्याची काळजां जिखून घेतली. उपरांत तोच गीत गावंक तांकां बॉम्बे संदी मेवली. ताणें आपल्या भयणी सांगाताक जायतीं दुवेटां ऑल इंडिया रेडियोचेर रिकॉर्ड केली जी आमकां आयज मेरेन आयकूंक मेवता. ताणें कोंकणी फिल्मांकूय प्लेबॅक सिंगींग केलां, जशें परी म्हजो जीव आशेला आनी शितोळ दो. चिकू सोंपलो पूण ताचो ओकोंड आवाज केन्नाच सोंपचो ना. La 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 ha ha. मोगान आसतोद काळजाचेर भोगतासू तितीत उठ्ठा लागोना ताना निंबू बऱ्या मोगाक भोगचें पडटा जायतें दूख जिविताच्या रस्त्यार किल्लो तातरू दोगांय जावन ज्युरार मोग कोतांव सेलार नदर आमचेर मार जाता पळय ओरार सोदा तुरा म्हूण आमच्या पावरार हा हा ला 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 हा हा ला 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 ला. मोको नारानी मोको करूंक जाय खरो परवाना दुस्मान आसल्यार करून पारो एकवटान भोंवल्यार दुस्मान सोता बरो आनी फुडारूय परजळटा बरो भोंवची सांगातान रावची एकवटान पावसर सुखाच्या भंय वय गुटान बाजोवची आमी मोगाची तान बांदून काळजा सातव्या साक्रामेंतान हा हा ला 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 हा हा ला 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 ला. आतां आमी खबर करुया एडिसन रुजारियो फेर्नांडीस हाची. गांवांत तो ओर्ली सालसेचो. ताणें मास्टर्स इन इंजिनियरींग केलेलें. तियात्रान तो musician, composer, writer, singer, actor म्हूण आपणें योगदान दिलें. तो किबोर्ड वाजयतालो. पयलींच ताणें शेरोन माजेरेलो हाच्या तियात्रान पुरो करात ह्या तियात्रान ताणें कला अकादमी स्पॉटान भाग घेवन ताका बेस्ट सपोर्टीव एक्टर म्हणून इनाम फावो जालो. उपरांत ताणें सोर्गेस्त मारियो मिनेझीस हाच्या तियात्रान नॉन स्टॉप तियात्रान तुमचे दोळे उगडात आनीक गोऱ्याब्याचे वांटे हातून ताणें हडेगान भुमिका घेयाची म्हणून ताणें करून आपलें नांव उदीकूच सोडलें. त्या उपरांत कॉमीक रोल बाय शेरोनाच्या फिल्मांत तूं कितें कोत्तलो आसलो हातून ताणें काम केलें. ताचें एक गीत आमकां सोबीत सोंपोवन डॉमनीक फेर्नांडीस हाच्या मायचें सूख हे सिडीन आमकां आयकूंक मेवता. ताच्या ओतम्याक देवान स्वर्गीचें राज फावो जावं. आतां आमी खबर करुया सी ए गोमेस जाचें पुरें नांव कोर्नेलियो अपोलिनियो गोमेस. तो एक शिक्षक आसलो गार्डियन एंजल हायस्कूल कुरचोरीम हांगा. ताचो पयलो कोंकणी तियात्र सोला मेस्त आनी हॅमलेट हो ताणें इस्कोलान दाखयलोलो. उपरांत होच तियात्र ताणें फामाद तियात्रिस्तांक घालून केलो. ताणें आपल्या गांवांत न्यू एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट उक्तापें करून 8 वर्सां पासून तातूंत शिकयलें. ताणें बरोवन दिग्दोश केले तियात्र ह्या पोरी पापा म्हाका खोशी ना कॉन्वेंटान वेची, चींत मनशां रीण काडचे आदीं, उंदराच्या रागान गोराक उजो, भिकाऱ्याक पयस करचो न्हय आनी लापीट पोस्त्यांव आनी खूब आदी. ताणें आपले बरयलोले तियात्र आख्ख्या गोंयांत तशेंच बॉम्बे फामाद तियात्रिस्तांक घालून दाखयलो. तो सदांच मांडो फेस्टिवलांत भाग घेवन इनाम जोडटालो. आपल्या कंपोजींग, ओरिजिनल म्युजीक आनी स्टायल ऑफ प्रेजेंटेशना वरवीं ताचे फामाद मांडे तेनार कुंपास, मोगाचें कांतार, खेळटा मांडो नाचतेल्याच्या तोंडार आनीक साबार. हो जावन आसलो एक multi faced personality, teacher, writer, play writer, lyricist, musician, folklorist आनीक परफॉर्मर. ताणें आपलो इंग्लीश कविताचें पुस्तक a garland of multi coloured flowers पब्लिशूय केल्लो. ताच्या आत्म्याक सोर्गराज फावो जावं. जोसे पी मेंडोन्सा हाका जो मॅन म्हटल्यार पालकार कोणूय वळखतात. पणजेन ताजें एक टायप रायटर रिपेर करपाचें एक धाकटुलें बिजनस आसलें. 1977 वर्साक जेन्ना नेल्सन अल्फोन्सोन हाणें आपल्या नव्या तियात्रान नवी कलाकारां जाय म्हणून पत्राचेर जाहिरात दिली, तिका जाप दिवंक मिलाग्रीस मेल, सीझर डिमेलो मेल आनी ज्यो मेंडोन्सा मेल म्हणल्यारूच मेल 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 हांणी नेल्सन आल्फोन्सोच्या इंटरव्यूआक गावन दाखयलें. तांचें गावप नेल्सन आल्फोन्सो बाबा खूब आवडलें आनी ताणें मेल मेल मेन हांकां आपल्या तियात्रान आसरो 2 त्रियो गावंक संदी दिली. उपरांत प्रेम कुमार हाच्या फांकी तियात्रांत वांटे हातूंत ताणें बरेंच नांव जोडलें. ताचो पोरजोड फाकलो आनी रोखडेच नामनेचो बरोवपी दिग्दोशपी सी आल्वारीस हाच्या तियात्रांत पूत काजार जातोच आनी कोण तुजो पाय ह्या तियात्रांत तांचे 4 त्रियो रिपीट येवंक लागले आनी हे फांक बॉम्बे मेरेन पावले. तशेंच रॉबीन वाजाच्या तियात्रान सांजू हांव बाप्तीस आनी गातकी सलोमी तियात्रान ताणें पाल्क गाजयलो. ज्यो मेंडोन्सा कला अकादमीच्या स्पर्धान आपली कलेची जादू दाखयलो. ज्यो बाबा एकदम बरो गावपी आसलो म्हणटूच तो बरीं बरीं कांतारां म्हणून बरोवन लोकांचें मनोरंजन करतालो. 1997 वर्सा एरॉन हांणी रत्नागिरी एक हांगा सुरू केलेली एक डबोल पावर प्रोजेक्ट हातून नोकरी फावो जाली ताका आनी थंय ताणें मेंटेनन्स मॅनेजर म्हणसो निश्ठीन सेवा केली आनी तो ऑगस्टाच्या 28 देवादीन जालो. देवान ताच्या ओत्म्याक सोर्गीचें राज फावो करूं. आतां शेवटाक आमी खबर करुया Agnelo Bencito Luis, A B Luis म्हटल्यार सोगोट वळखतात. हो एक बरो गितां गावपी आनी गितां रोचपी. तो दुबाय एक आर्ट डिरेक्टर म्हणून सर्वीस करतालो. ताका कोंकणी तियात्राची खूब आवड आसली आनी कितें तरी नवें करचें ही ताची येवजण आसली. ताचे तियात्र हे पोरी एक जिवो बोरवासो, मनीस मनशाचो भिकारी, मनशाचो बाजार हे तियात्र ताणें दुबाय दाखयले सिरिदो दे फात्राडे हाच्या सांगाताक घेवन फामाद तियात्रिस्तांक जशे पोरी जेकब, जॉन डिसिल्वा, अनिल, रुजारियो, लुड्स, ओल्गा आनी कादी. तशेंच ताणें फिल्म केलें एक जिवो बोरवासो आनी कोविडाच्या तेंपार कोवीड हें फिल्म काडलें. तशेंच ताणें सांगाताक E V C D produce केली सिरोदोन दे फात्राडे हाच्या सांगाताक. तर आतां तुमी खबर आयकल्या आमच्या मालगोड्या तियात्रिस्तांची इतलें योगदान दिलां आनी तांच्या सगळ्यांच्या ओत्म्याक आमी सोर्ग राजांव येतात. तर तियात्र अकादमी ऑफ गोवा घडोवन हाडलेली कार्यक्रम ह्याच सोंपलेल्या तियात्रिस्तांची हांगासरूच सोंपता. ही कार्यावळ तुमी बरे भाशेन पळयली म्हणून तुमकां देव बरें करूं. देव बरें.